मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या मतदारसंघात येवपी आनी सगळ्यांची नदर लागून राविल्ले सांखळे पालिका वेंचणुकेच्या मतदानाक शांततायेन सुरवात जाल्या। 10 वॉर्डां खातीर ही वेंचणूक जाता चडशा मतदान केंद्रांचेर सकाळ फुडेंच बरो प्रतिसाद मेळ्ळो। हे वेंचणुके खातीर भाजपा पुरस्कृत आनी धर्मेश सगलानी हांच्या फुडारा सकयल टुगेदर फॉर सांखळी ह्या 2 पॅनलांनी एकामेकांक आव्हान दिलां। 12 मदल्या 2 वॉर्डांतल्यान दोनूय पॅनलाचे एक उमेदवार बिनविरोध वेंचून आयल्यात। देखून फकत 10 वॉर्डां खातीर वेंचणूक जातली। जाल्यार मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे खातीर ही वेंचणूक प्रतिश्ठेची जाल्ली आसा। पालिकेचेर भाजपाची सत्ता येवची ते खातीर मुख्यमंत्र्या सयत भाजपाच्या फुडाऱ्यांनी नेटाचे यत्न केल्यात। दुसरे वटेन कांय मतदार सायलंट आसात, ताका लागून सांखळे पालिकेची वेंचणूक अटीतटीची जातली असो राजकीय अदमास आसा। की म्हाका ही संदी मेळ्ळी की म्हाका इलेक्शन कंटेस्ट करपाचो एक चान्स मेळ्ळो। आतां हांव म्हजो एक्सपिरियन्स जो आसा तो खूब बरो आशिल्लो। हांव खूब लोकां कडेन पावलें आनी सगल्यांचे वांगडा कनेक्ट जो आसा तो म्हाजो जालो। आतां हांव हेच प्रे करता देवाक की हांव कशें ना कशें करून जिखून येवचें आनी सगल्यांची सेवा करपाची संदी म्हाका एकदां मेळची। वोटिंग पॅटर्न बरो आसा। लोक सकाळी फुडें भायर सरलेले आसात, मागीर आख्खो दीस तांकां फ्री मेळटलो, ताका लागून सकाळी फुडें गर्दी आसा। म्हाका दिसता खंय तरी लोकांक खबर आसा की 10 वर्सांचे आमचे जे कार्य आसा तेजी पोच पावती आमकां जरूर लोक दितले। जे लोकांक फोन गेला, जे लोकांक प्रचार करूंक लायला, तेजो खंय तरी आमकां परिणाम मेळटलो। विलिंगली कोणी येवंक ना अशें म्हाका तरी दिसता आनी आमचें कार्य पळोवन आमकां परत एकदां संदी दितले अशें म्हाका तरी खात्री आसा। गेल्या काही दिवसापासून जी सांखळी म्युन्सिपालिटी इलेक्शनची जी प्रचार आमची चालू आहे, आज इलेक्शन आहे आणि ह्या मला 10 दिवसात चांगला अनुभव आलेला आहे। म्हणजे खूप बेस्ट रिस्पॉन्स आहे। सगळ्या माझ्या तारानगर हाऊसिंग बोर्ड आणि देसाईनगर, जी मला नवीन पार्ट देसाईनगर भेटला होता, तिकडे पण सगळ्या लोकांनी मला एक चांगला रिस्पॉन्स केला आहे आणि मला 100% खात्री आहे मी नक्की विन होणार। लोकांचा रिस्पॉन्स कसं होता जेव्हा तुम्ही त्यांना भेटायला, कारण तुमचा वॉर्ड चेंज केलेला होता? हो, माझं म्हणजे एक पार्ट माझा ऑलरेडी होता लास्ट माझ्या टेन्युअरमध्ये। त्या 5 वर्षात मी त्या वॉर्डमध्ये भरपूर डेव्हलपमेंट काम केलेला होता आणि त्यावेळी पण मला लोकांनी असं सहकार देऊन मला निवडून आणला होता। आणि जो नवीन पार्ट देसाईनगर, तिकडे मला ह्या 2 टर्ममध्ये म्हणजे माझ्या 2 टर्ममध्ये जे मी वसंतनगर हाऊसिंग बोर्डमध्ये डेव्हलपमेंट केलेला होता ते सगळ्या त्या लोकांना जाणीव होता। आणि बरेच फॅमिली, मला इतके फॅमिली आहेत की सगळ्यांनी मला म्हणजे ज्या नवीन वॉर्डमध्ये मी गेली त्यांना सुद्धा एक हे वाटू लागला की हे कॅन्डिडेट आलं तर नक्कीच आमचं वॉर्डचं डेव्हलपमेंट होणार। आणि मला आमचे माननीय मुख्यमंत्री यांचे सहकार्य भेटल्यामुळे मी सगळं डेव्हलपमेंट काम करू शकली आणि आत्तासुद्धा मी त्यांच्याच सहकार्यानं हा वॉर्डमध्ये परत इलेक्शन लढवत आहे आणि मला 100% गॅरंटी आहे की मी जिंकणार आणि परत सांखळीच्या डेव्हलपमेंटसाठी माझं फुल टाईम मी सांखळीच्या डेव्हलपमेंटसाठी काम करते। किती मार्जिनची अपेक्षा आहे तुम्हाला? मला 60 to 70% माझी ऑलरेडी मार्जिन आहे। सगळ्यांनी अशें करपाचें की जो प्रोग्रेस जाता, विकास जावंक जाय, लोकांनी वोटींग करूंक जाय। प्रॉब्लेम आहा बाजार लायनी ते क्लियर करपाक जाय सगळे, आनी जी गटर लायन बी आहा ती सारकी करपाक जाय आनी सुंदर अशें दिसता अशी करपाक जाय।